Goa BJP State President Damu Naik said the nation is in the safe hands following the party's performance in West Bengal, describing it a response to the ruling government's arrogance of power. He expressed confidence that the BJP will continue to expand its footprint, predicting the party's growth in South India over the next 5 to 10 years and across the country within 15 years. माननीय नरेंद्र मोदीजींचे त्याचबरोबर आमचे माननीय अमित शहाजी, सुनील बन्सल, मागीर सुरेंद्र अधिकारी आणि बाकीचे सगळ्यांचे ही प्रचंड मेहनत आणि त्याचबरोबर तांणी ज्या तरेन केल्ली भांडावळ आसा, मॅनेजमेंट आसा, ताचे सगळें हें फळ आसा आणि भारतीय जनता पार्टीच्या विकासाचो जो रथ आसा आणि त्याच बरोबर चैत जें आसा तें आमकां पळोवपाक मेळटा. वेस्ट बेंगलात अनेक वर्सां ममता दिदीचे थंय मुख्यमंत्री म्हणून तिणें काम करतना जे एरोगन्सी आसतली, थंयचे घुसपेट आसतले, त्याच बरोबर यंग जनरेशनाक तांची ते आशिल्ली नाराजी, अपीजमेंट आसतले, हे सगळे जे विशय आसा ते सगळे विशय लोकांचे हातूंत भितर खतखत्ताले. आणि म्हणून भारतीय जनता पार्टी ज्या वेळाचेर पयले फावटी थंय इलेक्शन लढली त्या वेळाचेर अवघे ते हाताच्या बोटाची मिसपा इतले आमदार थंय निवडून आयले. सतत प्रयत्न करून ही संख्या 77चेर फाटल्या वेळाचेर पाविल्ली आणि पण आताच्या ह्या इलेक्शनाच्या निमतान ती जवळ जवळ 200च्या घरा कडेन लागीं येवपाक लागिल्ली आसा आणि ते हे सगळे जे आसा ते डेफिनेटली आमचे चाणक्य अमितजी शाह आणि त्यांचे प्रचाराचे झंझावात केल्लो माननीय नरेंद्र मोदीजी आसतले आणि थंय आशिल्ले असंख्य कार्यकर्ते ते कार्यकर्त्यांचे हे सगळे बळाचेर आसा. वेस्ट बेंगलान आमच्या कार्यकर्त्यांनी जे पळय कितें तें सोंसलां तें खरें म्हटल्यार शब्दान व्यक्त करपाक येना. अनेक कार्यकर्त्यांच्या घरांचेर जी होळी गेल्ली आसा, थंय जे चलताले तांकां मारप, तांकां मोडून घालप, रेप करप, अशे अनेक नानाविध हे सगळे थंयच्या लोकांनी टीएमसीच्या कार्यकर्त्यांनी दडपशाही केल्ली. त्या दडपशाहीचो हो अंत आसा आणि म्हणून खरें म्हाका उतरां येना भावना म्हणजे आमी जेन्ना दिल्ली वतात, बैठकींनी वतात तेन्ना आमी आयकताले कशे कशे घराची घरां वाड्याचे उजो घालप, कशे ते येताले आणि म्हणजे धांवत धांवत 20-25 ते लुंगी मारिल्ले ते लोक येताले आणि ते तांकां घरांतल्यान बायलांक ओडून भायर काडप. ते किस्से जेन्ना आमचे हांगसरले सुद्दां जेन्ना पयलींचे आमचे सतीश चव्हाण हांगा येवन केन्नाय आमकां जेन्ना थंयचे कथन करताले न्ही, आंगार कांटो येतालो की आमच्या ह्या भारतान भितर एक अशें राज्य आसा आणि त्या राज्याचें प्रतिनिधित्व एक महिला करता आणि इतलें आसतना सुद्दां थंय जे पळय जे अत्याचार आनी जे पळय जाल्यात ते सगळे गोश्टी सगळे जनतेन अख्खे हातून पळयला. आतां जाता ते शिक्षीत हातून भितर समाजान भितर सुद्दां जे भुरगे एक्सक्लुझिव्हली सामके उलयताले आमचें डेव्हलपमेंट, एम्प्लॉयमेंट, हांगसर नवीन येवपाची इंडस्ट्री आणि त्याच बरोबर ज्या तरेन अपीजमेंट करून अख्खो वेस्ट बेंगाल आसा तो म्हणजे जसो जणू कडेन दुसरो बांगलादेश आणि हे करपाचो प्रयत्न आशिल्लो तो प्रयत्नाचो हो खरें म्हटल्यार जो वायट प्रवृत्ती आशिल्लो ताचो नाश आसा हो. आणि मुद्दमून ज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हें काम केलां आयज खरेंच बरो दीस आसा. वेस्ट बेंगालाचे निमतान त्या भुमीचेर जशें आतां आमी आयकलां पंडीत श्यामाप्रसाद मुखर्जीची ती भुमी, त्या भुमीचेर तांची आयडियोलॉजी, तांचे विचारधारा ते घेवन ते जगले. त्या पंडीत श्यामाप्रसाद मुखर्जीच्या पदस्पर्शान आणि जन्मान पावन जाले त्या भुमीन भितर कमळ फुल्लें आणि तें सुद्दां पूर्ण बहुमतान हें आसा. त्या खातीर परत एकदा ह्या सगळ्यांचे अभिनंदन आणि तांच्या हातूंतल्या नेतृत्वान भितर माननीय नरेंद्र मोदीच्या विकासाची गंगा वेस्ट बेंगालांनी भितर जातली आणि मोठ्या प्रमाणात थंयचो नवीन रोजगार आसतलो, थंयचें हें सगळें इन्फिल्ट्रेशन आसतलें, कितें घुसपेट आसतली ती बंद जातली. त्याच बरोबर तें उतर दिल्लें आसा माननीय अमितजी शाह हें सुद्दां सगळें फळाफूल जावन एक वेस्ट बेंगाल जो जातून भितर इतले महान महान प्रभुती विभूती जन्माक आयली, इतली व्यक्तिमत्व जन्माक आयली
जांचे उपन्यास बरोवपी कादंबरीकार आसतले, मागीर ज्येष्ठ श्रेष्ठ साहित्यीक आसतले, त्याच बरोबर थंय स्वातंत्र्य सैनीक आसतले, ते धगधगते एक अग्निकुंड ते तातूंत भितर काली मातेचो आशिर्वाद आणि दुर्गा मातेचो आशिर्वादान आयज हेजें व्हडलें यश आमकां मेळिल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीचे हातूंत भितर आसाम सुद्दां रिपीट जातलें हें सगळ्यांकच खबर आशिल्लें. ज्या तरेन हेमंत तातूंत ज्या शर्मा हातूंत भितर काम करपाचें केल्लें, लोकां मदीं वचप, सामान्य लोक थंय वचप आनी सामान्य लोकां भितर थंयचे लोकां भितर आपल्या प्रतिनिधित्वाचे भितर एक आपण तुमचे भितरलो असो हें दाखोवन दिवपाचें काम अहमद साहेबान केल्लें आसा आनी आमचें तेजें जालें डेफिनेटली नरेंद्र मोदीजींचे आणि भारतीय जनता पार्टीचो जो विकासाचो दर आसा सगळे जगार भितर खंय मंदी आसलेले सुद्दां भारतान भितर ज्या तरेन वेवस्थीतपणे सगळी परिस्थिती हाताळपाक हे आसा तातूंत भितर हें सगळें यश आसा.